माणुसकीचो आदर्श. श्रीमती रुपाली संतोष नाईक हेमी स्वखर्चान उबारलो दुकानाचो शेड. कारवार शहरांतल्या मुख्य रस्त्याचेर आशिल्ल्या चप्पल दुरुस्ती दुकान हिंगा दुकानदाराक पावसाळ्यात मोठ्या अडचणीचो सामनो करचो पडटालो. दुकानाचेर शेड नाशिल्ल्यान पावसाचें उदक थेट दुकानात शिरते आशिल्ले. हेजेन वेवसायाचेर मोठो परिणाम जाती आशिल्लो. ह्या कारणान दुकानदारान तात्काळ शेड उबारून दिवची मागणी राज्य भाजपा उपाध्यक्ष आणि माजी आमदार श्रीमती रुपाली संतोष नाईक हेमचे कडेन केल्ली. दुकानदारांच्या विनंतीक तात्काळ दखल घेवन श्रीमती रुपाली संतोष नाईक हेमी स्वताच्या खर्चांतल्यान दुकानाचेर नवीन शेड उबारून दिले. हेजेन पावसाळ्यात जावच्या अडचणी पासून दुकानदाराक मोठो दिलासा मेळ्ळो. ह्या वेळार चप्पल दुरुस्ती दुकानदारान श्रीमती रुपाली संतोष नाईक हेंचे मनपूर्वक आभार व्यक्त केले. बरेच वर्षापासून ही समस्या कायम आशिल्ली, मात्र तेजी कोणीय दखल घेतली नाशिल्ले. रुपाली नाईक हेमी त्वरित प्रतिसाद दिवन आमगेले अडचणी दूर केल्ले आसून तेमगेले ह्या कृतींतल्यान सामाजीक बांदिलकी आणि मानवतेचो परिचय मेळिल्ल्याची भावना दुकानदारान व्यक्त केली. नमस्ते सर. आमगेले ते दुकान काडील तेन्ना रो कटिंग करचे टायमार काडिल्ले ते रुपाली मॅडमान, रुपाली मॅडमान आमकां खूब सपोर्ट केले की अशें अशें आमगेले दुकानाचे शेड बी सगळे डॅमेज जाल्ले तेन्ना आमकां खूब सपोर्ट करून त्यान आमकां नवीन शीट घालून दिले. खूब आभारी आसा आमी मॅडमाले, रुपाली मॅडमाले. आनी हेजे नंतर बी खूब आमी सपोर्ट करतले आनी मॅडमान बी आमकां आश्वासन दिलां की हेजे नंतर आमी बरें करून दिताले. खूब आभारी आसा. बरें जावं मॅडमाले. मॅडमान ते आमकां थांबून आमच्याकडे उलयले. आमकां त्रास पडू जालो ना मॅडमाक. आमकां मेळिल्ले तेन्ना मॅडम पळोवनच्यान थांबताले आनी उलयताले आमचे कडेन. पावसात आमी सगळे भिजून वयता, सगळे सायडाक पावस मारता थंय बी. पावसात बी खूब त्रास केले मॅडमान, पळयला सगळ्या येवच्यान. दुकाना भितर उदक येता. कोणी हेल्प केलं ना त्याच्या पहिली. हय न्ही. रुपाली मॅडमाला खूब बरें जावं, आमकां खूब सपोर्ट केले तेमी. हां खूब ना support. Madam खूब हेल्पफूल आसा आनी लास्ट टायम बी तेमी गरीब करून दिले मॅडमान, रुपाली मॅडमान लास्ट टायम बी करून दिले. तेगे भयणीन बी खूब सपोर्ट केला आमकां. भयणीन बी खूब सपोर्ट केले. तेन्ना ते केले नंतर मागीर ते कटिंग करचे टायमार जाता डॅमेज जाता, तेच्या नंतर मॅडमान परत आमकां करून दिले. खूब आभार आसा मॅडम. Thank you, thank you. 90 वर्षापेक्षा जास्त काळ कारवारकरांचा मनात घर केले एकच नाव, V V Shirodkar and sons. प्रत्येक दागिन्यात उत्तम कारागिरी, प्रत्येक डिझायनात आधुनिकता आणि प्रत्येक व्यवहारात विश्वासाची खात्री. आमच्याकडे मिळता आकर्षक सोन्यांचे दागिने, अद्वितीय हिऱ्यांचे कलेक्शन आणि देखणे चांदीचे दागिने. लग्न सोहळा असू, साखरपुडो असू वा आयुष्यातलो कोणूही खास क्षण, प्रत्येक आनंदाक सुवर्ण स्पर्श दिवचे खातीर एकच नाव, V V Shirodkar and sons. तर आजच भेट दिया, सलमेन आर्केड, ग्रीन स्ट्रीट, कारवार. अधिक माहिती खातीर स्क्रीनाचेर दिल्ल्या नंबराचेर आजच संपर्क करा.